बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान, मात्यो 3:16 ते 17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गात थावन एक ताळो असो गाजलो, "हो म्हजो पूत, सगळे अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें धादोसपण." आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पर तुजेठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्ना वसऱ्यांत जेजूची आप परगटणी, जुवांव 2, 4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तुरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराचीं 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची परगटणी, मार्कू 1, 14 ते 15. जुवांवाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोच ठांय साव मध्ये तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भग्यांती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचें रुपांतर, लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लकलकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा, सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतलें आमकां निवार. अमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोचटाय साव श्रीमध्ये तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगियंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापने, लूक 22:19 ते 20. आनी जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बदले सुर्वेस पोचटाय साव मध्ये तूं सदैव सदैव चुपूत जेजू. भगयंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.